सर, माशा निराकार मैदान आसा तर इंडोर स्टेडियमाची परिस्थिती सामकी बिकट जाल्या आणि तुम्ही सेक्रेटरी आसात आणि आमचे काणकोणचे सुपुत्र, हाजे बद्दल तुमकां कितें दिसता तुमकां? पळय कशें आसा तो माशेचो जो ग्रावंड आसा खूब पयलींचो ग्रावंड काणकोणचो आनी पयलींच्यान माशेचो क्रिकेट गोवा क्रिकेट असोसिएशन जुळिल्लें आसा पयलींच्यान. तेका लागून आमी थिंग तेजी थोडेशे पयलीं DCAन तो केल्लो इंडोर आनी ग्रावंडाची बी मेंटेनन्स DCAच करता सद्या म्हणल्यार तरी. पूण आतां तेजी पळय हें जालां त्या कोताक हांवें आतां तेजे इनिशिएटीव घेवन आतां तो करपाचो केला आनीक ऑलरेडी हांवें तेका थिंगा आतां ह्या थोड्या दिसां भितर तो इंडोर करतलो, कितें जेणे करून काणकोणच्या भुरग्यांक तेजो फायदो जावचो आनी काणकोणच्या लोकांकूय फायदो जावचो. जेणे पळय जे पळय काणकोणचे भुरगे बी खेळटले आनी जे पळय रिटायर जाला पळय खेळोन तेमकांय बी प्रॅक्टीस करपाक जावं, केन्ना टायमपास केन्ना खेळपाक मेळटलें म्हणून आमी तो इंडोर करपाक ठरयला. आनी ते ग्रावंडार बी ग्रास कमी आसा, फुल्ल ग्रावंडार ग्रास बी घालपाक विचार कितें आहा तुमी केला? आमी थिंगा सद्या 30 यार्ड केल्ले आसा. 30 यार्ड केला, पूण ह्या वर्सा 30 यार्ड फुडल्या वर्सा आमी तेजेर भायली बी आउटफीट बी करपाची ट्राय करतले. सद्या आमी सद्या तरी ह्याच पोजिशनाक इंडोर आनी 2 पिची नेट्स करपाची ठरयला टर्फ आनी त्यो करून आमी दितले. पूण तुमी कितले टायम म्हळ्यार जातली हें सादारण? जावं ह्याच 1-2 म्हयन्या भितर खबर करतले. आज आमची एक भेट दिली, कित्याक जो निराकार मैदान आसा माशेचो आनी तो DCA कडेन आशिल्लो तो खुबसो इंडोर तेजो आसा तो डॅमेज जाल्लो. सो तो विशय आज आमचो सेक्रेटरी आसा शंभा देसाय, जसे आमचे चेतन सर आसात, तेजे कडेन हो विशय मांडलो आनीक तेजी परिस्थिती खूब बिकट आशिल्ली, कित्याक आमचे जे काणकोणचे टॅलंट आसा क्रिकेटर ते खंय तरी लिपताले. पूण आयज आमकां शंभा सरान सांगलें की तेजेर विचार करून तेणें ताबडतोब फाल्यां तेजी टीम थंय इन्स्पेक्शनाक धाडटा म्हूण सांगला. आनीक हांव शंभा सराचें खरेंच अभिनंदन करता, कित्याक एज अ सेक्रेटरी काणकोणचो अभिमान तो आमी एज अ क्रिकेटर, कित्याक तेणी काणकोणच्या क्रिकेटीक खुबशे फुडें व्हरपाक खुबसो प्रयत्न केला आनी आमी तेजे लोलयें पंचायत ताका आमी खरेंच देव बरें करूं म्हणटात की तेणी तेजें लक्ष घातले कारणान. सांगपाचें म्हळ्यार एकच कितें, आज पावस सुरू जाता आनी पावसाक आमच्या भुरग्यांक इंडोर प्रॅक्टीस करपाक खंयच ना आनी जे आमचे निराकार मैदानाचेर जो इंडोर स्टेडियम आशिल्लो तेजी परिस्थिती बिकट जाला. म्हणून आमी आमचे पंच बाब लोलयें पंचायतीचे आनी माजी सरपंच तशेंच आमचे रिपोर्टराक घेवन आमी हांगा DCAन येयले आनीक एक अभिमान जाता, कारण आमचे काणकोणकार शांबा सर आसा ताका आमी भेट केली आनी ताणें फूल एश्योरन्स दिला आनी फाल्यांच्यान काम सुरू करतलो हें ताणें आमकां एश्योरन्स दिला. म्हण आमी खरें तेजे धन्यवाद करता. काणकोण तालुक्याचो श्री निराकार मैदान हांगा DCAन इंडोर स्टेडियम बांदिल्लो आनी इंडोर स्टेडियमाची परिस्थिती सामकी बिकट जाली, पत्री वायट जाली आनी आमी हे इन गोवाचेर लगातार न्यूज दाखयताले. त्यानंतर आयज आमी DCAचो सेक्रेटरी श्री शांबा देसाय हाचे कडेन संपर्क साधलो आनी तेन्ना त्यांनी इंटरव्यूक सांगला की आपूण एक 6 ते 7 दीस भितर हो ज्यो स्टेडियमाची परिस्थिती वायट आसा ती आपूण सारकी करून दिता आनी फाल्यांच आपूण हाजी सर्वे करपाक आपली टीम धाडटा म्हणून. ताका लागून लोकांनी तांकां थँक्यू म्हणला, क्रिकेट प्रेमींनी थँक्यू म्हणला, कारण आयज खंय तरी काणकोणकारांक न्याय मेळटलो. आनीक श्री शांबा सर आसात हे आमचे खुद काणकोणकार आशिल्ल्यान आनी काणकोणची कामां भरपूर जावची असोय बी लोक डिमांड करतात. इन गोवा खातीर प्रभू गांवकर परवरी.